तुमी आज NGPD ऑफिसान गेल्ले सो कितें एक्झॅक्टली आले? NGPD ऑफिसान गेल्ले आमी पळय श्री बोडगेश्वर शेतकरी संघ म्हापसा आयज NGPDन गेल्ले की गव्हर्मेंट ऑफ गोवा नोटिफिकेशन काडला, ऑफिशियल गॅजेटीत प्रसिद्ध केलेले आसा की ऑब्जेक्शन आनी सजेशन घालपाक की तुमचे शेतकऱ्यांचे ऑब्जेक्शन कित्याक लागून आसा आनी सजेशन कितें आसा. कोड ऑफ कंडक्टान जेन्ना इलेक्शन प्रोसेस आसा न्हू तेन्ना आमकां खंय तरी पब्लीक मिटींग घेवपाक मेळना, काय मेळपाक मेळना म्हणून तेंच्यांनी आयडियेन हे ऑब्जेक्शन घालपाक सांगलां. पूण आयज आमी येयलेले सांगपाक की आमी डावन टावन प्लॅनिंग स्कीम करपाक म्हापश्यान आमचो प्रत्येक शेतकारांचो विरोध आसा आनी गव्हर्मेंट ऑफ गोवा TCP घट धरून नॉर्थ गोवा आनी प्लॅनिंग डेव्हलपमेंट ऑथॉरिटी घट धरून म्हापशेची शेतां हे अख्खे खावपाक करता आनी भितर कोणाक तरी बिल्डराक दिवपाचे प्रयत्न करता. आमी सांगलें आमचें कंप्लीट ऑब्जेक्शन आसा म्हणून आनी तेतून तेंच्यांनी एक बूक तयार केलेलो आसा की लँड यूज रजिस्टर बूक तयार केला. भितर शेतकाऱ्यांची नांवां खंयसरूच घातलेलीं ना, भाटकारांची नांवां दवरलेलीं आसा. लँड यूज रजिस्टर बूक जो आसा आनी आमी कितकी तरी 150-200 वर्सां तरी जाली शेतांय आमी कसतात, शेतां करतात. ती नांवां टेनंट कॉलम जो आसा, ऑक्युपंट कॉलम जो आसा ती कॉलमासून तेंची नांवां डिलीट केलेली आसा. तो बूक तांकां आमी सांगला की आमची नांवां आहा तशी लँड रेकॉर्डाचेर म्हापसा लँड इन्स्पेक्टर आनी सर्वेज आहा न्हू गव्हर्मेंट ऑफ गोवाची तेजी रेकॉर्डाची नांवां आसा आमची, ती नांवां हेंच्यांनी डिलीट केलेली आसा आनी बूक तयार केलो आसा. ती नांवां आसा तशी एज इट इज घाल म्हूण सांगला आनी आमकां कळय म्हूण सांगला. आनी तेजेर आमकां म्हापसा शेतकरी संघ म्हणजे बोडगेश्वर शेतकरी संघ आनी समिती फार्मर्स ऑफ म्हापसा तेंच्यांनी कंप्लीट विरोध केलेलो आसा की आमकां ही डावन टावन प्लॅनिंग स्कीम नाका. आनी आतां मुद्दम सांगूंक करता गोंयच्या CMाक आनी गोंयचे गव्हर्मेंट BJP चलयता तुमी शेतां अकॉर्डिंग करा म्हणटा, अकॉर्डिंग सांगता तुमी शेतां करी नाल्यार आमी काडटली म्हणटा. आमी जर शेतकार शेतां करपाक जर सोदता जाल्यार आमकां तुमी करपाक कित्याक लावून दिना. पण करपाक दिना म्हणजे हेंच्यांनी आयडिगिरी केल्या ब्युटिफिकेशनाच्या नांवार म्हापसान दोना सायडीक रस्त्याच्या दोना सायडीक उजव्या सायडीक शेतां जी आसा न्हू आमचे वाटे बंद केलेले आहा, आमकां ट्रॅक्टर घालपाक मेळना. जर वाटे जर मोड म्हूण सांगले तर म्युन्सिपालिटीन जर गेले तर हे आज यो फाल्यां करतात, वाटे भितर ट्रॅक्टर वचपाक दिना आनी आमकां शेतां करपाक मेळना. आनी अख्खे म्हापश्यान जे इतले उदीक जे व्हांवून जे येता अख्खे दोंगरा वयले आमच्या शेतांनी घुसता आनी आमकां शेतां आमची पिड्ड्यार जाता. म्हणून आमी सांगलां की आमकां शेतां करपाक जाय आनी शेताक लागून करपाक जाय. आमच्या शेताची उदीक वचपाची वाट प्रोविजन तुमी करात आनी आमकां शेतां करपाक दिया म्हूण सांगलां. म्हणून आमी आज येयले सांगपाक NGPDन की म्हापसा शेतकारांक हे फटयतात आनी इलेक्शनचो प्रोसेस आसा. एका वाटेन मुख्यमंत्री सांगता आमी शेतां करुया, आमी लोकांची गोंयची जमीन सांबाळून दवरुया. हांव हे प्रोसेसान सांगूंक करता की गव्हर्मेंट ऑफ गोवा भारतीय जनता पार्टी सरकार हो शेतकारांक फटोवन फाल्यां सकाळी जर निवडून येयले जाल्यार हे आमकां फोंडान घालतले आनी त्रासांक घालतले. हेंची जी भाशा अशी आसा की गोड भाशा म्हणटा ती दादागिरीची भाशा आसा म्हणून आमी तें निश्चित करता. तुमच्या कंचन आमदाराक तुमी मेळ्ळा वो एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाक बीन कितें बरयल्लें हेच्या संदर्भांत? हेच्या पयलीं आमी कंटिन्युअसली मनोहर पर्रीकर जेन्ना निवडून येयल्लो न्हू तेन्नाचे सुद्दां मनोहर पर्रीकर म्हापशा येवन गेल्लो आनी मनोहर पर्रीकराक सांगलेलें म्हापसा बोडगेश्वर शेतकरी संघ आनी शेतकार जे आसा तेंचे कडेन जर फकाणां करीत जाल्यार तुका कितें तरी वैयक्तीक प्रॉब्लेम जातलो नाल्यार तुमकां तरी कितें तरी प्रॉब्लेम जातलो. कित्याक लागून हे सरकार आयज विश्वजीत राणे सारको मनीस म्हापसा बोडगेश्वरा कडेन येता आनी देवाक मशाल भांगराची दिता, ताका उडास करूंक करता. तूं मशाल म्हापशा बोडगेश्वराक जर दिला न्हू आयचो दीस म्हापसा आयज बोडगेश्वरा देवळान सुद्दां चोरी जाल्लेली आहे, बंडपेटी फोडलेली आसा. हांव सांगूंक करता विश्वजीत राणेक तूं जर ह्या बोडगेश्वर शेतकरी संघ आनी शेतकाऱ्यां कडेन जर तूं फकाणां करशी आनी दादागिरी जर करशी जाल्यार तुमकां मरे म्हाका दिसता घोटभर सुद्दां उदीक मेळचें ना. कित्याक आमचो बोडगेश्वराचेर आमचो ठाम विश्वास आसा आनी बोडगेश्वरूच तुमकां कितें जागो तो दाखयतलो. आनी येता ते निवडणुकेक ह्या आमी मुद्दम येयलेले आमी डेली मरे शेतकाऱ्यांक लागून झगडटात आनी गोंयच्या शेतकाऱ्यांक टेनंटाक हे सरकार फटयता तेन्ना व्हडलो दांडो बोडगेश्वर हेंचेर मारतलो म्हणजे मारतलो. आनी येता ते निवडणुकेक जर दिसता विश्वजीत राणे तुजे कडेन पयसो जर आसा पयशाची पुस्ता जर तर उडटा जाल्यार बोडगेश्वरा कडेन तूं फकाणां करूं नाका. आमचो बोडगेश्वराचो आमकां आशिर्वाद आहा, ठामपणी तुमकां सांगता आमी शेतकारा कडेन कोणाकूच फकाणां करूं नाका म्हणून. तुमच्या संघान कितके मेंबर आनी तुमी गव्हर्मेंटाची कितें सबसिडी बीन कितें तुमकां अवेल जाल्ली आहा? पळय आमची शेतकरी संघटना जी आसा म्हणून आमचे कडेन कोणा कडेन 4 खाणी आसा, कोणा कडेन 5 खाणी आहा, कोणा कडेन 1 खाणी आसा, थोड्या कडेन अर्दी खाणी आसा, थोड्या कडेन कूड आनी भातां आहा पिकयतात. ती जवळ जवळ आमचे कडेन 130 ते 140 शेतकरी मेंबर आसा. ती खोले फर्स्ट पेजीन जी आसा न्हू जागो जवळ जवळ 12 लाख स्क्वेअर मिटर ते जागो घेतात. भितरले सगळे शेतकार थोडी कमी जमीन आहा, थोडे भाटकार आसा. तेतून कितें म्हटलें तुमी आतां म्हाका? संघ आहा पळय कितके मेंबर्स आनी गव्हर्मेंटाची कितें सबसिडी तुमकां अवेल बीन जाला? 120 का 130 आमचे मेंबर आहा शेतकरी सगळे. म्हणजे एक फॅमिलींतले एक हांगा आसा मेंबर आहा, म्हणजे व्हडली फॅमिली आहा. प्रत्येकान एकटो जॉयन जाल्लो आसा. भितरसून सरकार आमकां सबसिडी म्हणटा तो कांय दिना. हांव ऑन रेकॉर्ड सांगूंक करता जेन्ना आमी अळसाणां जेन्ना लावपाक वयता आनी एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटासून फॉमेंचो म्हणून आसा हांगा गोंयांत आमकां गव्हर्मेंट कितें करता तुमकां जर अळसाणां लावपाक जाय तर तेंचे कडेन अळसाणो हो कमी रेटीन मेळटा. म्हणजे 40 रुपयान 30 रुपयान मिटर हे मेळटा, किलोन मेळटा.
जर आमी तेंचेर 5 किलो जर हाडपाक गेलो जाल्यार ते आमी 5 किलो दिना म्हणटा, आमकां देता म्हणटा 200 किलो 250 किलो. आमी जर लावपाक जर गेले, सरकार जर अळसाणे लावपाक हेंचे कडेन जर एक 200-500 किलो 1000 किलो जर हेंचे कडेन लावपाक जर आमकां जर बी जर ना जाल्यार सरकाराक सबसिडी दिवपाचो प्रश्नच येना न्हू. सरकार सबसिडी दीत म्हूण सांगता, पूण ट्रॅक्टर जर हाडलो न्हय जाल्यार ट्रॅक्टराची वाटे हेंच्यांनी बंद केल्या. आमचे थंय ब्युटिफिकेशन करतात ते रस्ते, म्हापशेच्यान तुमी कलंगूट जेन्ना वयता दाया सायडी आनी उजव्या सायडी तुम्ही पळयला रस्त्याचे ब्युटिफिकेशन फुटपाथ करता आसतना आमकां पॅरापेट बांदतात आनी ट्रॅक्टराक वचपाक मेळना. एका शेतकाराक वचूंक मेळटा पूण दुसरो आयलँड शेतकार जो आसा न्हू तो कसो वयतलो, म्हणून ताका आमी कितें सांगला आमकां वाटे तुमी बंद करात, फुटपाथ जर करता फुटपाथ करा, पूण देंवपाक आमकां वेज जाय, वाट जाय, हे करपाक दिना. पूण सबसिडी म्हणटा ती सरकारा कडेन हो फोटींग सरकार, प्रमोद सावंत सरकार जो आमकां एक फोटींग सरकार. हांव ऑन रिकॉर्ड सांगता, आज पासून खंयच्या शेतकारान तिणी वयर काडला, मोपाच्या शेतकारांक वयर काडलो तेंच्यांनी, काडलो. मोपाच्या शेतकारांची जमीन घेतली, प्रायवेट घेतली, ती प्रायवेट कंपनीक दिली, सरकाराक जाय म्हणून घेतली जमीन आनी प्रायवेट कंपनीक दिली. म्हाका सांग खंयच्या कॉन्स्टिट्युशनान बरयलेलें आसा शेतकारांची जमीन घेना, फुडें गव्हर्मेंट कितें करता, सरकाराक जाय म्हणून सांगता. गरीब जनता, गरीब फार्मर सरकाराक जाय म्हणून जमीन दिता आनी हे काडटात आनी प्रायवेट PPPच्या अंडर दिता आनी तेंच्या पार्टनरशीप रावता आनी शेतकाराक म्हणटा तो कांय फायदो ना. शेतकारांक फक्त 35 रुपया मिटर 40 रुपया मिटर 3 टायम्स पयशे दिता म्हणटा 120 रुपया मिटर मेळटा आनी थोड्यांचो भाटकाराचो प्रॉब्लेम आसता आनी कसले प्रॉब्लेम आसता, कोर्टान पयशे घालता म्हणून खंयचे शेतकार सॅटिस्फायड आहा, पयशे मेळत ना. एअरपोर्ट सुरू जालो सुद्दां थंयसर. आनी ह्या सरकारान जी आश्वासनां जी दितात न्हू, प्रमोद सावंत सरकार ऑन रिकॉर्ड सांगता ताका हांव आयज तुमच्या प्रेस माध्यमांसून की प्रमोद सावंत सरकार हो शेतकारांक कंप्लीट फटयल ना. तेणी ओपनली डिबेट आमचे कडेन येवपाक जाय. म्हापशान तेजी म्हापशा भोंवता तो, म्हापशान जर ताका म्हापशेकारांची कैफियत आयकपाक जर जाय न्ही तेंच्यांनी आमकां आपोवपाक जाय, तेन्ना आमी ताका ऑन पेपर दाखयता तुजो सरकार म्हापशान कितें करता, तुजो म्हापसा MLA कितें करता. हो फक्त इलेक्शनाच्या टायमार भायर सरतलो. आतां इलेक्शन म्हणटा तो भायर सरतलो, पूण शेतकारांक कॉन्फिडन्सान घेनासतना ही डावन टावन प्लॅनिंग स्कीम केल्लेली आसा, तितून आमचो कंप्लीट विरोध आसा. कृषी कार्ड म्हणून एक आसा, तितूंतल्यान बेनिफीट मेळटा, तुमच्या मेंबर्सान बीन कनेक्ट केला पळय. हांव ऑन रिकॉर्ड सांगता, कृषी कार्ड तेंच्यांनी केल्लेले आसा न्हू. BJPचे जितले मेंबर आहात एक 100 मेंबर भितर 30 ते 40% तेंच्यांनी कृषी कार्ड तांकां दिल्लेले आसा. तेंची शेतांत ना जाल्यार ऑन रिकॉर्ड पळयात तुमी. कृषी कार्डां करतात न्हू BJPचे मनीस, ते आपूण स्वता बेनिफीट घेता. शेतकारांक कितें बेनिफीट दिता, तेंचे ऑफिसर जे बसलेले आसात न्ही जाल्यार कृषी कार्ड जर घेवन गेले कितें दिता आमकां ते सांगात तुमी. तेंचे कडेन आहा अळसाणें दिवपाक, तेंचे कडेन अळसाणें देव 500 किलो अळसाणें ना तेंचे कडेन, 2 किलो व्हरात म्हणटात ते. आमकां जर 4 खाणी करपाचे जर अळसाणें आहा हे काडटा आनी 2 किलो दितात. त्या पेक्षा बाजारांत विकते हाडलेले बरें आहा न्ही. हे हाडटात कितले डबल हाडटात आनी आमचे कडेन अळसाणें ना सांगता. तेंचे कडेन बियाणें ना, तेंचे कडेन ट्रॅक्टर ना, तेंचे कडेन खंयची सामुग्री ना. आतां जर पळोवंक गेले जाल्यार मिनिमम सपोर्ट प्रायस जो आसा शेतकाऱ्यांचो, ते आमी खत हाडटात न्ही, कितें म्हणटा फर्टिलायझर जे हाडटा न्ही तेजो प्रायस सुबेज, पूण शेतकाऱ्यांचो प्रायस अळसाण्याचो वाडोवन दिनात ते. खंयचो बियाचो काजू बियांचो वाडोवन दितात ते ना. मिनिमम सपोर्ट प्रायस जेन्ना मार्केटान जेन्ना सुबेज दितलो तेन्ना शेतकार खोशीन काम करतात न्ही. आतां आमी भात हाडटात ते 12 का 14 रुपया किलो घेतात आनी बाजारांत तांदूळ कशे तुमी सांगा पळया. शेतकार जमीन खणटात, जमीन पिकयतात, घरा हाडून भात दितात आनी भात आमी व्हरून 12 रुपया 14 रुपया किलो विकतात आनी तांदूळ बाजारांत 50 रुपया 60 रुपया किलो. कोणाक फायदो, एजंटांक फायदो काय शेतकारांक फायदो? सरकार हो एजंटाक फायदो करून दिता. जे कोण तेज्या वांगडा आसा न्हू सरकारा वांगडा, हे कोण अंबानी अदानी बी आहा न्हू तांकां फायदो करून दिता. तेंचे कडेन मेन प्रोसेस आसा न्हू तो पॅकेजींग ते करतात, फक्त ते हाडटात प्लास्टिकान घालतात फिनिशींग करतात आनी दिता, पूण मेन घाम गळणारो शेतकार. आता तुम्ही NGPD ऑफिसान गेल्यात, तुम्ही कोणाक मेळ्ळा आनी कितें उलोवप जाला तुमचें? NGPD ऑफिसान आमी जो डेप्युटी टावन प्लॅनर जो अली जो आसलो न्हू फाटल्या आमी 15 दिसांनी ताका मेळलो आनी तेणी सांगलें सगळे तुका डॉक्युमेंट घेवन यो. आनी आमी आयज तांकां ऑब्जेक्शन हाडून दिलां आनी तितून म्हटलां शेतकाऱ्यांचें नांव जें आसा न्हू तुमी डिलीट केल्लेलें आहा तें नांव घाला म्हणून सांगलें. कित्याक लागून नांव हांकां डिलीट करपाक अधिकार ना. ऑन रिकॉर्ड जर आमचे पळोवंक गेले जाल्यार आमचे कडेन ही फॉर्मां जी आसतात न्हू पळयात, हे आमचे डिक्लेरेशन फॉर्म पळयात. हे डिक्लेरेशन फॉर्म म्हापशेचे हांगा कोण आहा, ही भाटकार आसा हांगा हां, आनी हांगा पोजिशन कोणा कडेन आसा हे पळय हे टेनंट आमचे. हेंची नांवां थंय घातलेली ना, पूण आतां तेंच्यानी लँड यूज जो बूक केलेलो आसा न्हू ही टेनंटाची नांवांच घातलेली ना. पूण तुमी जेन्ना रिकॉर्ड तयार करता आसतना हे खंय विचारले तुमी ही नांवां घालपाक जाय आसली न्हू. आमी तांकां सांगलां की ही नांवां काडपाचें कारण सांगा म्हणून. ते रिजन सांगला ना, ते चुकून जाला म्हणटा. पूण तुमी हो जेन्ना रिकॉर्ड तयार करतात तुमची नांवां आमची शेतकारांची नांवां काडपाक कारण कितें? शेतकार तुमचे दुश्मन? तुमी काय आमचे दुश्मन? गव्हर्मेंट ऑफिसर. आयज हो सरकार आहा, फाल्यां दुसरो सरकार येतलो तेन्ना तुमी कितें करतले?
आमकां आमची नांवां काडपाचें कारण कळ्ळें म्हूण सांगलां तांकां. हें जाणून बुजून हेंच्यांनी कित्याक हायकोर्टाक फाल्यां ऑनरेबल हायकोर्टाक जेन्ना तेंच्यांनी हो डॉक्युमेंट व्हरोन दितलो तेन्ना म्हणटलो आमी बूक तयार केला, खंय शेतकारूच ना म्हणटलो. काडटना आमचो ऑनरेबल जज म्हणटलो तुमची नांवां दाखय. परत मागीर आमकां तांकां हाडून दाखोवची पडटली न्हू. तो बूक जो आसा न्ही तेतून नांवां रजिस्टर करा, आमची दाखयात. आनी आमचो अधिकार जो आसा न्हू हो पोझेशन आमचेच कडेन आहात. कोण दादागिरी इतलो कोण करूं शकना. आमचो होल्ड आसा म्हापशा शहरांत आमचो बोडगेश्वर आसा. आमकां बोडगेश्वराची संपूर्ण विश्वास आसा आनी बोडगेश्वराच्या रूपान आमकां व्हडलो कोण तरी मेळलो आसा आनी त्या रुपानसून आमी हे शेतकार म्हापशान कसो डावन टावन केदो व्हडलो मनीस यो, तुजो मोदी यो, अमित शाह कोणूय यो, पूण तेजेर दाणो हो आमचो बोडगेश्वर मारतलो. आनी बोडगेश्वराचेर आमकां संपूर्ण विश्वास आसा की हेजेर तांकां डावन टावन प्लॅनिंग स्कीम तेज्या आमी आधार घेवन फुडें सरतले आनी तेजें नांव फुडें काडटले. देव बरें. थँक्यू.